नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। म्हादयच्या उदकाक धारवाड, हुबळी, कणकुंबी दुडगूस घालपी कन्नडिगा पावले दिल्ली। जंतर मंतराचेर धरणे, प्रधानमंत्र्याच्या मध्यस्थी खातीर खर आंदोलनाची धमकी, पीएमओ दखल घेना। मिड डे मिलाचो मेनू बदल्लो, नवो मेनू सारको पाळिना जाल्यार सेल्फ हेल्प ग्रुपांचो कॉन्ट्रॅक्ट रद्द। शिक्षण संचालकाची शिटकावणी, कुर्टी आंबावले स्कुलांत भलतोच मेनू। मर्यादे परस चड भुरग्यांक व्हरपी गाडयेवाल्यांक आड आरटीओची मोहीम, गाडयेकार पालकांची आरटीओच्या नांवान शबय, स्कुलां मागतात बालरथ कदंबा, सरकार हात फाफुडटा। ओव्हरटायम मेळना म्हूण संपार गेल्ल्या मडगांव पालिकेच्या कामगारांचो संप फाटीं, फातोड्डेच्या आमदाराची मध्यस्थी, मंडळ ओव्हरटायम दिवंक सोदिना, कामगारांचो आरोप। फातोर्डा फॉरवर्डाचे जावंक शकता गोवा फॉरवर्ड, सगळे पर्याय उक्ते, मात नव्या उमेदवारांक प्राधान्य। मोगोक येवंक जाय जाल्यार डिसेंबर मेरेन भाजपाक सोडचें, विजयाची डेडलायन। खबरो विस्तारान। म्हादयच्या उदका खातीर धारवाड, हुबळी आनी कणकुंबी दुडगूस घालपी कन्नडिगा दिल्ली पावले। आयतारा सावन 2 दीस दिल्ली जंतर मंतराचेर कर्नाटकांतले कांय आमदार, फुडारी, समर्थकांक घेवन धरण्याक बसल्यात। धरणे सांजे सोंपले। कळसा बंडुरा कालव्याचें सील फोडपाची धमकी कन्नडिगांनी दिल्या। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन लक्ष घालून प्रस्न तडीक लावचो, नाजाल्यार आंदोलन खर करतले म्हूण फुडारी उलयतात। पीएमओन अजून मेरेन तरी धरण्याची दखल घेतिल्ली दिसना। गोंया आड म्हादय केस हरपाचो भंय कन्नडिगांक पडला। कायदे मोडपापासून बसी जाळप, गोंयची नाकाबंदी, पुजा, यज्ञ, धरणे आनी कर्नाटकात आंदोलनां सगळे करून जाले, कांयच फरक पडना। आता कर्नाटकातले कांय फुडारी लोकांक घेवन दिल्ली जंतर मंतराचेर पावल्यात। आयतारा सुरू केल्ले धरणे सोमारा सोंपले। ट्रिब्युनला मुखार कर्नाटकाची केस फ्राक पडल्या। म्हादयचेर ट्रिब्युनल सोडून भायले भायर विशय तडीक लावचो म्हूण गोंय आनी केंद्र सरकाराचेर दबाव हाडपाचे यत्न चल्ल्यात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन लक्ष घालून प्रस्न तडीक लावचो, ताणें मध्यस्थी करची म्हूण आयतार सावन 2 दीस दिल्ली जंतर मंतराचेर कर्नाटकातल्या कांय आमदार फुडाऱ्यांनी दिल्ली समर्थकांक घेवन धरण्याक बसून पळयले। प्रधानमंत्री कार्यालयान मात अजून मेरेन तरी धरण्याची दखल घेतिल्ली दिसना। कर्नाटकातल्या फुडाऱ्यांच्या असल्या नाटकांक कायद्यात मात खंयच जागो ना। ट्रिब्युनला मुखार पुरावे आनी युक्तिवाद महत्वाचे। कर्नाटकाच्या दबाव तंत्राचेर आमी गोंयच्या ॲडव्होकेट जनरलाक विचारले। When the matter is pending before tribunal, how can they do this kind of thing? This is completely illegal. People are free to hold demonstrations and all, but you can't do this when a matter is pending before a judicial forum. Unexpected. Point raise करतले next hearing ना? ना, the hearing act has संबंध नाही. Hearing we go by the merits of the matter, not this kind of things. म्हादयचो प्रश्न ट्रिब्युनलाक कडेक धरून हाताळचो म्हूण कर्नाटकाचे तरेतरेन यत्न चल्ल्यात। केंद्रान दखल घेतली ना जाल्यार आंदोलन आनीक खर करपाची भाशा कर्नाटकाचे फुडारी करतात। गोंयाक आज ना फाल्यां त्या उपद्रवाक उपाय करचो पडटलोच। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी तुळशीदास च्यारी। मिड डे मिलाचो मेनू बदल्लो, नवो मेनू पाळिना जाल्यार सेल्फ हेल्प ग्रुपांचो कॉन्ट्रॅक्ट रद्द करपाची शिटकावणी शिक्षण संचालकान दिल्या। नव्या मेनू प्रमाण स्कुलांनी सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी चपात्यो दिवप सुरू केला। मात फोंडेच्या नागझर कुर्टी एका स्कुलांत अर्दकच्च्यो चपात्यो दिल्यो, तांकां पाव दिवंक लायले। आंबावली केप्यां पुलाव दिल्ल्यान तांकां सोमारच्या मेनूचे पयशे मेळचे ना। कांय सेल्फ हेल्प ग्रुप चपात्यो परवडना म्हूण कां करतात। 1 नोव्हेंबरा सावन मिड डे मिलाचो मेनू बदलला। आता पुलाव आनी शिरो बंद। 6 दीस भाजी आनी पाव ना जाल्यार चपाती। सेल्फ हेल्प ग्रुपांक विद्यार्थ्यां फाटल्यान पयशे वाडयल्यात। तांकां शिक्षण खात्यान हेल्परूय दिला। पयलेच दिसा फोंड्या नागझर कुर्टी स्कुलांतल्या भुरग्यांक सोमारा मिड डे मिलान चपात्यो दिल्यो खऱ्यो, मात अर्दकच्च्यो। शिक्षण खात्या मेरेन हो प्रकार पावला। मिड डे मील पाव भाजी आयिल्ली, चपाती भाजी आयिल्ली, पण चपाती थोडी मातशी हरवी आशिल्ल्यो म्हणून आमी ते घेवन रिजेक्ट केल्या आनी ताच्या बदलांत पाव हाडून भुरग्यांक दिल्ले आसा। पाव तुमी स्वता करता ना, आमी तांकां इंटिमेट केल्या, तांच्यांनी मागीर बिल रिइम्बर्स करता। कित्याक लागून चपाती रिजेक्ट केल्यो तुमी? कित्याक ना, हरवी आशिल्ल्यो। तुमकां कोण सप्लाय करता? कपलेश्वरी स्कुलान मिड डे मील दिवपी गटाक चपातीच्या जाग्यार पाव हाडून दिवंक लायले।
भुरगीं मिड डे मिलांतले पुलाव आनी शिऱ्याक हात लायनात म्हूण सदांच भाजी पाव वा चपाती दिवची म्हूण मेनू थारला. इतले आसूनय आंबावली केप्यां स्कुलान पुलाव दिलो. पुलाव मिड डे मेनूंतल्यान भायर मारिल्लो. आंबावली केप्यां सांगले आसतना सुद्दां तांणी पुलाव दिलो. आमी इमिडिएटली हेडमिस्ट्रेसी सांगलें की एक्शन घे आनी त्या दिसाचें बील कट कर म्हणून. नाग जर कुर्टीक चपाती दिल्ल्यो त्यो चपात्यो हरव्यो भाजलेल्यो आशिल्ल्यो. थंय ताका सांगलें सबस्टिट्यूट इमिडिएटली पाव सप्लाय कर म्हणून. दोनी कडेन जाग्यार आयलें सिच्युएशन. जर ताणें पयलें आमी सांगलें तशें जर सप्लाय करूं ना जाल्यार आमी ताजे पयलीं फायन घालतले आनी जे फायन घालून जर आयकना नाजाल्यार मागीर आमी ताजें मिड डे मील टर्मिनेट करतले. मिड डे मिलाचेर शिक्षण खात्यान बारीकसाणेन नजर दवरल्या. नवे मेनूचे नेम खुटयाळाक मारपी सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी परत असल्यो गजाली केल्यार तांचो कॉन्ट्राक्ट रद्द करपाची शिटकावणी शिक्षण संचालकान दिल्या. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. स्कुलाच्या गाडयेंत मर्यादे परस चड भुरग्यांक व्हरपी गाडयेवाल्यांक तालांव दिवंक आरटीओन सुरवात केल्या. आरटीओ फाटल्यान लागल्यात सरकारान पोटार पांय दिवचो न्हय म्हूण गाडयेकार बोवाळ मारतात. भुरग्यांक घेवन वतले बांबोळे हेडगेवार स्कूल आनी म्हापशेच्या गाडयेकारांनी आरटीओच्या नांवान शंख मारपाक सुरवात केल्या. पालक म्हणटात तांची गाडयेकारांक हरकत ना. आरटीओ म्हणटा सगळे कोर्टाच्या आदेशावयल्यान चल्लां. स्कुलांनी बालरथ आनी कदंबा मागल्यार सरकार हात फफुडटा. माझं गव्हर्नमेंटकडे एक रिक्वेस्ट आहे. आता कोर्टाने सुद्धा इन्स्ट्रक्शन जे दिलेलं आहे की जेवढे सीटर आहेत तेवढे बसून तुम्ही खाजगी रिक्षा सगळं घेऊन जाऊ शकता. फक्त पण आरटीओ काय करतोय, आरटीओ इथे प्रत्येकाला तलाव दिला जातोय. कोर्टाचो आमी आदार करता सदीत. पूण जेणी पिटिशन घातला तेणी विचार करपाचो आसलो बाबा फाल्यां सकाळी भुरगीं आपूण इतलें पिटिशन घालून भुरगीं खंय वयतलीं. तेणी गोवा स्कुलान तेंच्यांनी प्रोविजन करून दिवपाचें सगळ्यांक डोर टू डोर पावता तशें मागीर उलोवपाचें. एट प्रेझेंट तरी कांयच करनाका न्हू. इतलेंच आमी रिक्वेस्ट करता, पांया पडून रिक्वेस्ट करता. दोगूय आमी जॉबाक आसा म्हणटा आमकां तें पॉसिबल जायना की सकाळ फुडें हाडून पावपाचें आनी 12:30 स्कूल सुटिल्ल्या कारणान व्हरपाकूय येवपाक पॉसिबल ना. आमकां ऑफिसांतल्यान भायर सरून येवचें पडटा. आमकां अश्युरन्स आसता की ते हाडटा आनी पावयता सुशेगाद, नाजाल्यार आमकां आमचें काम सोडून रावचें पडटा. सरकाराक लोकांचो धंदो काबार करपाचो आसा जाल्यार धंद्यार निंबून आशिल्ल्यांक सरकारी नोकऱ्यो दिवच्यो म्हूण म्हापशेच्या गाडयेकार मागतात. तांकांय खंय आरटीओ पिट्टात. जर आमच्या गाडयेन जर सेक्युअर भुरगीं ना जाल्यार बालरथान कशी सेक्युअर आसूं शकता भुरगीं. बालरथान सेक्युअर ना भुरगीं. आमी पळयलां आमचे कडेन प्रूफूय आसा. आमी बेश्टे हांगासर उलोवपाक येवंक ना. आरटीओ सेलांतल्यान आमकां चड हॅरेसमेंट मेळटा. आनीक बालरथ घेवपाचे आनी आमकां जॉब दिवपा थंयसर. एका बालरथान भुरग्यांक सगळ्यांक पावोंक जायना इस्कॉलान. एका इस्कॉलान जवळ जवळ 800-1000 भुरगीं असतात. तांकां कोणाचो तरी आदार जाय आनी तो आदार आमी दिता. कदंब महामंडळ आणि येरादारी खात्याकडे उलोवन हो विषय तडीक लावपाचे शिक्षण संचालकान थारायला. बरोबर आसा. कुजिरा स्कूल कॉम्प्लेक्स जेन्ना आमी हें केलें तेन्ना आमकां हें खबर आशिल्लें की हें ट्रान्सपोर्टाचे प्रॉब्लेम येतले म्हणून. हें सॉल्व करपाक हांव कदंबा कडेन फाल्यां आनी आरटीओ कडेन फाल्यां उलोवणी करतलो आनी जाता तितले बेगीन तांकां रिक्वेस्ट करून हो प्रॉब्लेम सेटल करा म्हणटलो. कित्याक ती आमची गोंयची भुरगीं, म्हणजे एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची भुरगीं. एज एन वेन वी गेट बसीस आमकां बसी मेळटा तेन्ना आमी तांकां बसी अलॉट करतले तांकां. हायकोर्टाच्या आदेशावेल्यान आरटीओन गाडयेकारांचेर कारवाय सुरू केल्या. मात येरादारीची सारकी व्यवस्था नासतना बांबोळे कुजिरा कॉम्प्लेक्सात शिफ्ट केल्ल्या हेगडेवार स्कुलाक सध्या सरकार बसी सारक्यो दिना आनी आशिल्ल्या बसी गाड्यांनी भुरग्यांकूय उबी रावन वचपाक दिना. फाटले 6 म्हयने जाले स्कूल शिक्षण संचालक, कदंबा, शिक्षण मंत्री आनी रक्षा मंत्री पर्रीकार धरून सगळ्यांकडेन कदंबाच्यो बसी मागत भोंवता. सरकार जेवंकूय वाडिना आनी भिकूय मागूंक दिना असली गत. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेवया एक विराम.